ऐकलंय हा कसं नाही ताक आणि हाण पिवचक नागो देवस्थाना गेलं ना जेवण दिलं ते ताक आशिल्लें ताक पिवन आयला त्यामुळे जेवण जावं गेन तशीचे ते आमगेलो अश्वथा काट्याला बशिल्लें गो हांव आनी रमानाथ गोतस मग तुमकां मागेलो क्लासमेट चेड्डी हांव आनी तो बशिल्लीं थंय उलयता बसता ताण म्हळ्यार आमगेले रिल्स आनी पळयला आजकाल तुम्ही पुरा पळयता आसता न्हू तशी ताण जाली की पळयला रमानाथान पळोवन काय ना विनायका तुगे रिल्स आनी बारी बरे येतास मरे बारी कॉमेडी म्हणलं जायत मरे तुका मना खुश जालें ना मार तितलें पुरो म्हणलं काडलेल्या तोंडा कसं म्हणलं कसो कडेन रे विनायका बिहायंड एवरी मॅन देर इज अ वुमन म्हणलं करेक्ट रे तू सांगितलं करेक्ट म्हणा खरें म्हळ्यार म्हाका लगीन जालें नंतर म्हळ्यार म्हागे बायलेक लगीन जालें फुडलें मागीर बायल थंय व्हिडियो काडटा आसली मागीर बायल दोन चिरडून ते मागशी आसता ताची कॅमेरा मागशी तुमकां दिसना अशी मागशी आसता तांणी काडचा म्हळ्यार वयरे करेक्ट रे तू सांगिल्लें आतां लगीन जालें फुडें पळय मरे म्हाका काम जेवो घर जेवो काड जेवो हां हे रिल्स जेवो पुरो बरें चलतास मरे हां कांय बोडा उसळना तुगे पायगूण बरेच मरे म्हळ्यार तितलें गो कांय ना विनायका पळय एक बायलेल पायगूण इतलं बरं म्हणून सांगलें रे तूं लॅक घाला 5 असल्यार कसं नाही काही 5 वय कसं उलयत म्हणून कळना म्हाका एकदम शॉक जावन गेलें पट्टा म्हाका मात ते कोणाली इमेजर घुसोय आमगेलो मल्ल माम कळ्ळें तुमकां तागेले पुरा हज्जे कसं नाही तागेले मागशी 5 लोक राबून आसतशील पळय फोटो पुरो घालता आशिल्लो मग तो आतां ना तो धांव गेला आतां मेळना तुमकां हांगा गांवांत आनी मेळना तो धांव गेलो तो इंडिया सोडून गेलो हो काय ना म्हाका पट्टा आस पळय भंय करून हांव म्हळें कसो रे हां मल्ली मामो हांगा इंडिया सोडून गेला तूं म्हाका गांव आनी देश सोडून धांवडाचें प्लॅन केला ही कसं मरे म्हळें तशें नाही विनायका म्हळ्यार एक बायल असल्यार इतलो सक्सेस के 5 असल्यार कितलें म्हण आलोचन करा म्हणलो रुको जरा हांव म्हळ्यार मस्तून हरदार मारल्यार आस पळय मुसूड हनुमान जावं काय मोड्या कसं उलयत रे म्हळें हाका कसं जालें म्हळ्यार की एक लग्न जालें ना डिलिव्हरी घरात आतां पुरो ऑनलायन येवचें बी पुरो घरा डिलिव्हरी हां ती 4 लोक येता सगळे घराक उदस तुमकां आयलेले पुरो लोक ही नाका ही गिड्डी हां ही लांब जलके हाका तिका कामां संबळ उणके तिका काम आसके हां म्हळ्यार हाका कसं नाता आमी वयर नडका चेल्ली 40 वर्स जालां हांव म्हळें रमानाथा म्हडे तुका पळय 40 वर्स जालां कॅस दव जावंक गेला ऑलरेडी आतां डायक कोण भोंवतास तूं चेल्ली पळोवचेक हां म्हाका सांगता 5 लगीन जा म्हणून कसं जालें म्हळ्यार पळय एक लग्न जावन न्हू हां एक बायली व्हड संवसार करचो म्हळ्यार रे 5 तोळे उद्दा पील म्हण वतस तुमकां हां हो आनी म्हाका 5 लगन जाके ये बा तेंच सांपळे आयकून म्हाका हांव म्हळें रमानाथा तूं बसो गांवार भोंवता आसा सीदा घरा गेल्लो म्हाका वांतलो हां नाजरार आस पळय थापराक मारलो मुसूड हनुमान जावं वचपा फस्ट घराक म्हळें गेला तो घरा गेला हां नाका तेणी ताक आनी म्हाका नाक गो हांव न्हिदता थोडे वेळ न्हिदता थोडे रेस्ट केल्यार आस पळय समजत हां मेळता